सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर। महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा देवा, उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संसारी। सर्वेस्परा देवा, सर्गीच्या राया, सर्पद्वेदा देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका निवासा, तुझ्या तर वैभवा पासून आमी तुका वाकता। सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्या सुता, सोमिया देवा, देवाची शेगी, तू संसाराचे पाप काडताय, आमची काकूत कर। तू बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे मानून घे, कित्या पवित्रत्म्या संगती देवा बापाचे महिमे। जेजू क्रिस्ता, एकलो सुपवी, एकलो सुविश्व, एकलो सुपरमेश्वर। आमेन, आमेन, आमेन। प्रार्थुया। आमी मागीर आमच्या तेसांव पासत। प्रितीच्या बापा, पडलेल्या मनशा कुळाक उबारूंक तुज्या पुताक जमनीत हांव उबारचो आनी ताजे कुर्साची वळवळी आनी हीनपण भोगचें म्हणून आगनेत जानवेन आनी मोगान तुवें थारयलाय। ओ गुटू वळखून तुजो अपरिमीत मोग आमी वाखाणता आनी ह्या संवसारांत आमकां कुर्सार मेल्ल्या जेजू थंय दिसान दीस व्हड म्हूण आनी ताज्या संगाता तुजे सस्नीक सूख भोगोवंक उबारूंक व्हर म्हूण आमी नम्रतेन मागता। आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्रपणाच्या एकपणान जियेता आनी रस जोड चलयता ससनाच्या ससना। आमेन। गणान पुस्तकांतलें वाचप. त्या दिसांनी इस्रायल परसा होर दोंगरातावन भायर सरलो आनी एदोमाच्या देशाच्या बोवाडाक काडून वेचे खातीर तांबड्या दर्याच्या वाटेन गेलो. वाटेर लोकांची सोंसणीकाय चुकली, ती देवा आनी मोयसे विरोध उलोवंक लागली. म्हणून आमकां इजिप्तांतली कित्याक भायर काडली? आरण्यांत मोरोंक हांगा काण ना, उदक ना, आमकां दादोशी करिनातल्या ह्या काणाचो आमकां कांटाळो आयला. देखून सर्वेस्पुरान लोकां मदें विकाळ सोरोप धाडले, ते लोकांक साबले आनी तांचे पैकी जायतीं मेलीं. तेन्ना लोक मोयजे सरशी आयलो आनी तांणी म्हणलें, आमी सेरेस्पुरा आनी तुजे विरोध उलोवन पाताक केलें. ह्या सोरपाक आमचे मदलो काडचे खातीर सेरेस्पुरा लागीं विनंती कर. देखून मोयसेन लोकां पसत मागलें आनी सेरेसपुरान मोयजेक म्हणलें, एक पितळसो सोरोप कर आनी तूं एक कांब्यार उबार. सोरोप साबलेले व्यक्तीन ताचेर दिश्ट घाल्यार ती वांचतली. देखून मोयसेन एक पितळसो सोरोप केलो. देवाचें उतर हें. श्लोक. देवान कितें केलां तें केदींच विसरनाये. देवान कितें केलां तें केदींच विसरनाये. आयक म्हजें परचे, म्हजें शिकोवन चीत दिवन आयक. हांव कितें सांगता ताका कान दी. ओपरींनी म्हजें तोंड हांव उगडतां. पुर्विल्ले गूट आतां तुमकां उगडापे करता. देवान कितें केलां तें केदींच विसरनाये. तांचे मदें संहार जातना देवाक ती सोदूंक पडली. बक्षणें मागोवन ताचें दर्शन सोडूंक ती आशिल्ली. सेरेसपुरस आमचें कडाप, अत्युन्नत देवूस आमचें तारण अशें म्हणून उगडासाक हाडटली. देवान कितें केलां तें केदींच विसरनाये. पूण तांचें उलोवणें जातलें तोंडा पुरतें. तांचीं उतरां फकत जिबेचो सैलाप. काळजांत तावन तांणी ताचो मोग केलो ना. ताचे लागीं केल्ल्या कराराक तीं विश्वासी रावली नात. देवान कितें केलां तें केदींच विसरनाये. तरी आपले ओट काकुळटीन तांचे पाताक ताणें बक्षिल्लें आनी तांची देसवट तांणी केली ना. आपलो क्रोध तांचेर चडनाशें ताचो राग तांणी परतून परतून दांपून दवरलो. देवान कितें केलां तें केदींच विसरनाये. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. आमी तुका नमस्कारांनी प्रणिपात करता ए क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सोडयला सगळो संवसार. Alleluia, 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 Alleluia. सुरवेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जुओ प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुया. जेजून निकोदमाक सांगलें, सर्गीं तावन देवन आयिल्लो मनशा पूत शिवाय हेर कोणी सर्गीं सोडून गेल्लो ना. जशें मोयजेन अरण्यांत सोरपाक उबारलो तशें मनशा पूत ऊंच उबारूंक जाय. तवळ ताका सतमंतले हर एकल्यांक सस्नीक जिवीत लाभतलें. देवान संवसारचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओंपून दिलो. ताका सतमंतल्या कोणान कोणसो नाश जायना जावच्याक बगार ताका सस्नीक जिवीत मेळच्याक. कित्याक देवाच्या आपल्याच पुताक संवसारात धाडलो संवसाराची नीत करच्याक न्ही, बगर ताजे मारिपात संवसाराची सोडवण जावच्याक. देवाचें उतर हें. वखणी तुका क्रिस्ता. ताका सत म्हणटल्या अरेकल्याक सस्नीक जिवीत मेळटलें. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भोवन भयणीनो, आज आमी पवित्र कुर्साचें जैताचें फेस्ताचें करता आनी आमी जनाव जो कोण क्रिस्ताचेर कुर्सायल्या क्रिस्ताचेर दिश्ट घालता ताका बचावी जोडटली. म्हज्या जिवितान जाल्लें एक घडीत आमी जनाव दुसऱ्या युनिवर्सिटी खातीर आमी ब्रदर्सी गेल्ले कॅलिकटीक नोशेट सेकेंड नोशेट येता आनी आमकां आयताराचें आवटींग आसता. 3 घंट्याचें तें आवटींग वचून टायमा भितर येवंक आसा नोशेटीचें ते रूल. हांव एकलोच गेल्लो. वचून वचून सोलोन सोलोन जाता आसतना 2 घंटे जाली गेल्ली वाट गोत्तना नवी वाट इसारची म्हणल्यार मळेलाम गोत्तना वचून वचून जाता आसतना फाटी पळयतना वाट खेळोवं ना. बेन दिसलें कितें करचें चिंतलें. मागीर लागींच गुडो आशिल्लो, गुड्या चडलो. गुड्या चडटना दिसलो आमचो इगर्जीचो कुरीस, नवीशीट घरचो कुरीस. गेल्लें बें एवटी आमी म्हणटा कोंकणींत जीव आयलो म्हणून खुशी जाली. पाटी वाट धरून पावलो टायमाक. वय म्हागेच्यो भोव भयणो, जो कोण क्रिस्ताचेर कश्टा वेळार दुखी वेळार आपली दिश्ट लायता तो जाता बचावी. आनी तेन्सायच्या शुभ वर्तमानांत पळयता पयल्या वसपांनी शुभ वर्तमान एकच सांगता, जशें मोयजेन आर्यानांत सरपाक उबारलो तशें मनशा पोताक उंच भरूंक जाय, तोवर ताका सतमंतल्या अरेकल्याक सस्नीक जिवीत मेळटलें. वय कुरीस जावन आसा आमा सर्वांचो सल्वासांव, आमकां सस्नीक जिवीत आसा तें मेळटा बचावी. दुसरें जावन आमी पळयता कुरीस जावन आसा आमकां आरंभ आनी अंत्य. पळया आमकां बॅप्टिजम तावन जल्मले तावन मरण पायता म्हणसर जावं बॅप्टिजम कुमसार कुमगार तिरावणी याजाक संस्कार जावं दीक्षा जावं खाजराचें जावं मर्ण जावं अरेक पटी त्याच कुर्सा म्हळी हाडटात. कुरीस जावन आसा आरंभ आनी अंत्य अरेकल्या मनशाचें. कुरीस जावन आसा जिवीत सस्नीक जिवीत आनी आमकां कश्ट वेळार पावसो तो कुरीस. त्याच कारणा खातीर आमकां आमच्या जिवितांत अंधकार येता आसतना आमी कोणाच येवचें नाका, कुर्सायले जेजू मुखार दिंबी गेल्या आनी मागीर आमकां मेळटलें सस्नीक जिवीत आनी बचावी. म्हज्या भोव म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदा देवपाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. देवा आमच्या बापा, कुर्सार आपणें बलिदान करून जेजून सगळ्या मनशा कुळाक पातकाचे बोगसांनी जोडून घेतलें. हेंच बलिदान आतां आमच्या हातांतलें मानून घेवन सोर पातकांतलें आमकां नितळ कर आनी व्हड पवित्रकायेक आमकां उबर म्हणून विश्वासान आमी तुजे लागीं मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सुर्वेस्पोर तुमचे सुवें आसूं, आमचीं काळजां उबारुया. सुर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वसोवया. सुर्वेस्परा पवित्र बापा, सुर पदवेदार आनी सस्नाच्या देवा, सर्वां काळी आनी सर्वांतय आमी तुका दिन वसूंक फावो ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमे वरवीं मनशा कुळाची सोडवून कुर्साच्या रुखार करूंक तुवें थारयलें. रुखां तावन मरण उपजलें, रुखा तावन जिवीत उपजलें. रुखा वरवीं देवसार जैतेवन जाल्लो, रुखा वरवीं ताजो भस्म जावचो ही तुज्या मोगाची येवजण. देखून कुर्सार जैतेवन जाल्ल्या जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजे तोर महिमे वाकांता. ताजे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र पवित्र दळबारांचो सर्वेस पोर तूं, सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उं सर्गें तुका जय जय, सर्वेस्पराच्या नांवी येता ताका उं सर्गें तुका जय जय. बापा, करूच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्या दडून इंदिनी पवित्र करून मागता हांव, जावं ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मोर सुसुवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वचून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जाता आसतना कास घेतली, तुका नव्यान दिवन वचून ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियात, ही म्हज्या रक्ताची खाल्स, नव्या आनी सस्ने कराराचें रगत, पातकांचे बक्षाने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वरवतलें, हे म्हज्या उगडासाक करात. बवर्त सुगट परगटुव्या. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समरता, तुझे पुनर्जीवन आमी परगटता, तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आमी आत्रेता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनः जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी चडवणेची खास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सवयतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा, अख्ख्या पृथ्वीचे विस्तारलं त्याच्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बाप्पा, पिटर पॉल आमच्या कोवळी बाप्पा आनी सगळ्या अजक्य वर्गा बराबर तिका प्रिती मगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो दवरून मेल्ल्यांत त्या आमच्या भाव मेणीची काकूट कर, तांकां आनी तुज्या इश्ट खातीर अंतरलेल्या समेस्तांक तुजें फजोलीत म्हाका मोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हणून मागता. ओंकार मरे देवाची माये सांगाती, भगवान तुझे तुजो पती, भगवान धर्मदूत आनी सर कडे तुका वयल्यान सगळ्या भक्तां बराबर ससांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजे महिमा गावंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्याच एकपणान सर्पद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडून शिकयले मागणें सांगाता म्हणया, आमच्या बापा सरींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी त्या संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणें पडून दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सुरवेस्परासूर वायटांतलें आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थ आमकां दी. सरींचे बागने आमच्या जोडूनदार जेजू क्रिस्ताचें न्हय बरशें नत्रतले आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतले सुटय आनी सोर आकांतांतले वाटय. स्वामी जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूता म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्तीचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे परमान तिका शांती दिने फुडान सांबाळ. तूं जियेत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. स्वामीची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. एकामेका शांती दिव्या. देवाची शिडी संवसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर, देवाची शिडी संवसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर, देवाची शेळी संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती शेळीच्या जीवन आपल्या आमी सुभागी. तुज्या उतरांच भलायकी मेळटली. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र साक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर्व वस्तूं प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. जेजू, ह्या घडये तुका हांवें पवित्र साक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू, तुजे तावन केदिकूच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. सदाताया रक्ताचो सरी वारयो काले कोर्स आमचे पासून दीस रात मागता तो सर्ग क्रिस्ताचो मोग तो, क्रिस्ताचो मोग तो कसो तो वाटापसो विसरूंक कोणा जाय तो मीत मेळनासलो क्रिस्ताचो मोग तो. प्रार्थुया. सुमे जेजू क्रिस्ता, कुर्सार उमकळतना तुवें बापा बटिलेल्या तुज्या पवित्र कुडी रक्तान तुवें आमकां पोसलाय आनी तुज्या कुर्सांत उपजतल्या दैवीक जिवन आमकां भरलाय. तशेंच कुर्सा वरवीं वय वय पुनर्जिवनपणाक तुज्या सांगात आमकां पळय म्हूण आमी तुजे लागीं खालतीपणी मागता, जो जियेता आनी राज करता ससनाच्या ससना. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. सोरपद्वेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वसुनिया क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडुका. कार्मेल साहेबीन एक नवेन. ए भगवंत देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल my आनी राणी राणी म्हूण वाखाणता. आपणाकच चारांदसी म्हूण लेखलेल्या तुका देवान तुज्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान कुर्सार उमकाडतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार मटवेशांनी तुका तांची आवय आनी शरतीन म्हणून बांदून घेतली. गरजेक अकादा वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतां हांवें तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दडपतीनेन आनी तिर बरवशान तुजे सरशी आमी येता आनी आमच्यो गरजो तुजे मारिफात जेजू मुखार दवरता. आमचे सरी हृदय मौनपणी मोरे मुखांत्र जेजू थंय दवरया. प्रार्थुया. उगडास कर ए भोव दयाळे अंकारी मरी, तुज्या आसऱ्याक दवरलेलो, तुजो आदार मागलेलो, तुजी मध्यस्थी सोदिल्लो कोणपणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेन धैर्य काण घेवन तुजे कडेन येता. हे अहंकारीचे अहंकारी म्हजे माये तुजे कडेन येता. पातक्यानी कतिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्या देवपुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिना, पूण तुजे काकलेतीन म्हजें मागणें आयक आनी हांव मागता तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सरींच्या तुजें नांव पवीत जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गां जाता तशी त्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळ्या दी नाका, पूण वयल्यांतले आमकां निवळ. नमन मुरे कृपेन भरले समितीचे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुजे क्रिश्चन जिजो. बरे देवाचे मोपयांकात विनंती कर आत आमच्या मराचे कडेन. नमन बरे कृपेन भरले समितीचे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुजे क्रिश्चन जिजो. बगेली देवाचे मोपयांकात विनंती कर आत आमच्या मराचे कडेन. आमेन. नमन बरे कृपेन भरले समितीचे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुजे क्रिश्चन जिजो. बगेली देवाचे मोपयांकात विनंती कर आत आमच्या मराचे कडेन. आमेन. कार्मेलाचे सुंदरांनी विनंती कर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्या सदा सदा सुरत. आमेन. अर्घा मागणे. ए भगवंत मरिये कार्मेल रणे आमची आवय तूं जावन आसता. तुवें आमचे खातीर मागून धाडिल्ल्या स्वरूपकारांक अर्घां दिता. व्हरता पातयेन तुजी बेंतीन गेल्ल्या सरुवांक कश्टांवरांतले वायट विघ्नांतले तूं राखलाय देखून आनी आमच्या सोर गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयली देखून तुका आमी दिन वाचता. हे घडी आमी तुजे सवे मोगाचे सेवेचे आनी मागण्याचे जिवीत जिवंक प्रयत्न करतले. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावन सरींच्या सुखाक आमकां फोव करून मागता. तुज्या आनी तुज्या हाती आशिल्ल्या जेजू बाळकाचे कृपे वरवीं पेसांव. भगवंत अहंकार मेरेसो पूत जावन देवाच्या पुताच्या मनशाकुळाची सळवण केली. तूच तुमकां आपल्या देण्यांनी बरोवं अहंकार मेरे उदेशी जिविताच्या रचणाराक तुमी घेतलो ती तुमकां सदां आपल्या गोपांत बाळगून दवरूं. पवित्रत्म्याच्या आनंदान तुमची काळजां बरोवं आनी आमचे अहंकार मेळचे मजतीन सस्नाच्या संतोषाक आमकां सगळीं पावों. आनी सोर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्रत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देव आनी तुमचे सवें सदां आसूं. सोबचे सायबीन आज आमचो मातुका मागणी आमची गेम वर्गे सर्गा जोन दी आशिर्वादा. जिये पर्व सरतना आपण दखण पडतना ये आमच्या आदारा. बेजाराय दोस्ताना उर्बा आमची निमताना जेजू दये संगीत उतर खुशी ताची करून दियादा. कार्मेल दोंगरार सोबचे सायबीन आज आमचो मातुका मागणी आमची गेल वर्गे सर्गा जोन दी आशिर्वादा. मगाळ पुता सोवे आमकां बरे आशिर्वाद दी म्हाका. बगीचोचे खवेन आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.